अशा फेस्टिवलाचं जाल्यार हे लोक खूप कारणीभूत असतात, कारण ते आमची संस्कृताय आसा हाचे जतन करतात आणि आपले मेहनतीन ते जपतात आणि तांचो मान आणि भोवमान जावप खूप म्हत्वाचो. शाल श्रीफळ दिवन आमी तांचे स्वागत करतात, तशेंच एक फुलांचो तुरो भेटून आमी तांचे ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टर तांचं हांगासर शाल श्रीफळ दिवन सत्कार करतात, तांकां मानचिन्ह दितात. एक खूण आसा, एक सिंबल आसा हो की तांचें काम केल्लें, कार्याक केल्लें एक पावती आसा सगळ्या तुमच्या कडल्यान. सो ताळ्यांचो हातून सहभाग जावपाक जाय. धन्यवाद सर, थँक्यू सो मच. तशेंच मुखार श्री प्रकाश पिरणकर आसात, मागता की तुमी माचयेर येवचें. प्रकाश पिरणकर जशे माचयेर चडटात, तुमच्या ताळ्यांचो गडगड जावन दी तांच्या खातीर. तांच्या केल्ल्या कार्या खातीर तुमी दिल्ली ही पावती आसा तांकां. थँक्यू सो मच सर. सो मागता गोंयचे मानाधिक ट्युरिझम मिनिस्टर, IT मिनिस्टर श्री रोहन खंवटेजी, तशेंच केदार जे नायकजी हांचे कडेन की तांच्यांनी प्रकाश पिरणकर आसा हांचो भोवमान करचो. भोवमानाक ताळयो जायच. तुमची ताळयो म्हणजे बेसिकली हो मोग आसा, हो तुमी दिता, जांच्यांनी इतली आमची परंपरा आसा भजनाची ही जपली, हाका लागून. हें दृश्य आसा श्राव्य तुमच्या कडेन येवपाक जाय. हें ऑडिओ विज्युअल आमच्या कडेन हांगासर जो कार्यक्रम चल्ला. धन्यवाद सर, थँक्यू सो तशेंच मच. मुखार श्री आनंद मयेकर हांचे कडेन मागता की तांच्यांनी माचयेर येवचें. सर आनंद मयेकर जशे ते माचये कडेन पदार्पण करतात, फुडें सरतात, तुमच्या ताळ्यांचो गडगड जावन दी तांच्या खातीर. तांच्या कार्याक दिल्ली पावती आसा. आणि मनातल्या मनान प्लीज ताळयो मारू नाका, त्यो आमचे मेरेन पावना, त्यो मातशे दोनी हात एकठांय करून मारूया आमी, सो दॅट आमची उर्बा वाडुनी, कारण हाज्या उपरांत आमकां सबंद इवनिंग आसा ही नाचून आनी जल्लोशान घालोवपाची आसा. हे आसात श्री आनंद मयेकर, ताळयो जावन दी. ट्युरिझम मिनिस्टर तशेंच आमचे MLA सालिगांव श्री केदारजी नायक आसा हांच्यांनी हो भोवमान आसा हो केला, हो आनंदजी मयेकर हांच्यांनी स्विकारचो. आणि तुमी व्हडा कितें म्हणटा हांव मनांतल्यान हांगा आयले आणि आमकांय संद दिली तुमची सेवेची तुमकां एक बारीकशी पावती दिवपाची, हाका लागून धन्यवाद. मुखावेले सुवातेर गजानंद मांद्रेकर हांकां आमी येवकार दितात माचयेचेर. श्री गजानंद मांद्रेकर. गजानंद मांद्रेकर तांच्या कार्याक नमस्कार करतात. तांकां हांगासर शाल श्रीफळ मानचिन्ह दिवन तांचो सत्कार करतात आनी त्याच बरोबर तुमच्या ताळयांनी तांकां आमी म्हणटात धन्यवाद सर तुमी केल्ल्या कार्या खातीर. ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टर आणि MLA सालिगांव सर, थँक्यू सो मच फॉर डुईंग दीस. तशेंच मुखावेले सुवातेर हनुमंत चोडणकर आसात, हांकां येवप शक्य ना, हाका लागून शुभमराव देसाय आसा, हे तांचे वतीन हो सत्कार स्विकारता, सो मागता तुमी प्लीज माचयेर येवचें. तशेंच जे आमचे सगळे आज हांकां आमी हांगा सन्मानीत केले, मागता की तुमी मातशे स्टेजीच्या लागींच रावचे, थोड्याच वेळान एका ग्रूप फोटवा खातीर तुमी प्लीज माचयेर येवचें. जांचो सत्कार जाला उपकार करून माचे वर येवन रावात तुमी. जांचो आतां सत्कार जाला, सत्कार मुर्ती सगळं वर यात. आनंद मयेकर सर तुमी वर यात, वयर रावात. तशेंच मुखावेले सुवातेर हनुमंत कांदोळकर आसात, मागता की तुमी माचयेर येवचें.